प्रेज लॉर्ड सगळ्यांकी जेसू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां सगळ्यांकी देवाची उतरां नियाळ करूंक स्वागत करता. जेसू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवन तो सांगता, कितें सांगता? म्हजो संतोश हांव तुमकां दिवंक आशेतां, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता म्हणटा. हें सकड जेसू क्रिस्त आमकां सांगता. आमी पळयता जोमचो वांजेल चॅप्टर 14 थंयसर 27 वर्सांत आमी वाचता, समाधान तुमचें थंय हांव दवरून बेतां, म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हणटा. पळया 15th वर्स 11 तो सांगता, त्यात जो आमच्या वंजलांत 15:11 तो सांगता, म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयतां. जेसून असले वाग्दान करून 2000 वर्सां जाल्यांत, 2000 years गेल्यांत, पास जाल्यांत, जाल्यारय जायतो लोक दुखांत आसा, बेजारांत आसा, खंतींत आसा, असमाधानान आसा, एक आनंद नासतना, संतोष नासतना जिवन आसात. क्रिस्तांवां आमी सकड मागणें करता, इगर्जीक वेता, व्हडल्या रितीन आमी कितें सकड आचरण करीचे, बरें एक पेस्त म्हणटात क्रिस्मस आमी आचरण करता, जेजू क्रिस्ताचे पुनर्जीवनपणाचें तें पेस्त, इस्टर आमी सेलेब्रेट करता. पूण आज संवसार पळयतना, क्रिस्तांव जणांक पळयत आसतना, बावार्थ्यांक पळयत आसतना आमच्या मतीक आसचें एक सवाल कितें म्हळ्यार, देवा तुवें सांगलां म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता म्हूण तुवें सांगलां, म्हजें तें असो संतोश तुमकां दिचें म्हणून हांव आशेतां, पूण जाल्यारय कित्याक आनीकी लोक मस्त बेजारायन, खंतीन, दुखांत आनी खंतीन आनी दुखान द्वेश करून, रागान, थंयसर समाधान नासतना जिवन आसात. तुवें थंयसर वाग्दान केल्लें तें समाधान, शांती नासतना कित्याक आनीकी थंयसर वळवळून आसात? वॉट इज द रिजन? कितें कारण कितें? मागणें करणच आसात. थंय हांगा म्हणून थंयसर रिट्रीट सेंटरा फाटल्यान वचूनच आसात. रिट्रीट दिवच्या लोकां फाटल्यान वचून आसात. समाधाना खातीर कितें कितें करन आसात, शांती खातीर कितें सकड करन आसात. कित्याक आनीकी तांच्या भितर येना. मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाचो तो संतोष आनी समाधान आनी शांती देवाच्या वाटेन आमकां दवरलां. गॉड हॅज केप्ट हीज पीस अँड जॉय इन हीज वे, नॉट इन युअर वे. तुज्या वाटेन दवरुना वा दुसऱ्या कोणाच्या खंयच्याय दुसऱ्या वाटेन दवरुना. देवान ताचें समाधान, शांती आनी संतोष दिवचो तो वाग्दान केला. न्ही आमकां वाग्दान केल्लें ताच्या वाटेनच तें दवरलां. त्या वाटेन मात्र ओन्ली इन हीज वे वी कॅन एक्सपिरियन्स द ट्रू जॉय अँड ट्रू पीस ऑफ ऑल लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. दुसऱ्या खंयच्याय वाटेन, खंयच्या रितीनी आमकां तें समाधान आनी शांती, संतोष आमकां अनुभव करूंक साध्यच ना. साध्यच ना भाव भयणीनो. देवान आमकां दवरल्या त्या वाटेन मात्र आमकां तें अनुभव करूंक साध्य जाता. तर आमकां ह्या शांती समाधान जोडूंक आनी संतोष जोडूंक देवान दवरली ती एकच एक वाट खंयची म्हणून विचारचें जाल्यार ताका थंयसर आन्सर रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5:1 आमी वाचता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 5 verse 1. दय करून तुमचो बायबल उक्तो करा, आमी अर्थ करीचे. ओके. बावार्था वरवीं आमी नित्यवनपण जोडलां आसता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. प्रेज द लॉर्ड. पळया थंयसर सांगता, वी हॅव पीस विथ गॉड थ्रू आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट म्हणटा.
हें एकच एक वाट जावन आसा, एकच एक वाट जावन आसा. दुसरी ह्या संवसारान दुसरें कितेंय सोदल्यार, ह्या संवसारान कितलें प्रयत्न करन आमी कितेंय केल्यार देवाचें समाधान आमकां मेळना. दीस इज द ओन्ली वे. बाबाडता वरवीं आमी नितीवंतपण सोडलां. पळय, जस्टिफायड बाय फेथ. जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां नितीवंत म्हणून केलां. नितीवंत म्हूण केल्ल्या एका व्यक्तीक मात्र कोण नीज जावन असलो संबंध देवा थंय जोडला गे, ताका मात्र ओन्ली रिजर्वड फॉर देम. दुसऱ्या कोणायकी ना. डेली प्रेयर करन, इगर्जेक वचून काणीक घालन, कॅन्डल पेटोवन तें बरें. ताचो अर्थ देवा थंय संबंध जाला म्हणून न्ही. देवा थंय समाधान जायना जाल्यार कितेंच प्रयोजन ना. देवा थंय समाधान जायना जाल्यार संधान जायनातल्या एका व्यक्तीक देवाचें समाधान अनुभव करूंक साध्यच ना. इफ यू आर नॉट इन पीस विथ गॉड, यू कॅनॉट एक्सपिरियन्स द पीस ऑफ गॉड. देवा थंय समाधान आनी संधान करिनातल्या एका व्यक्तीक देवा थंय आसलें समाधान, जेजू क्रिस्ता थंय आसलें समाधान, देवान वाग्दान केल्लें तो आनंद, संतोश आमकां खंडीत जावन अनुभव करूंक जायना. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार ह्या रितीन मात्र, खंयच्या रितीन बावाडता मुखांतर एका मनशान थंयसर देवाच्या संबंधाक आयिल्ल्या उपरांत मात्र ताच्या मनशाच्या भितर आसलें थंयसर पातकाक बोगसाणें मेळटा आनी पातकाक परिहार जाता. हें देवान दवरली वाट जावन आसा मनशाच्या सोडवणे पासत. तें कोणा मुखांतर? जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र. आनी मनशान केल्ले जायत्यो वाटो आसात आनी तातूंत त्या वाटेन मनीस थंयसर ओद्दाडून आसा. त्या समाधाना खातीर, शांती खातीर विचित्र विचित्र मागणी करनासात. कितें कितें सकट धार्मीक रितीन कितेंच करनासात. थंय प्रेयर, हांगा प्रेयर म्हणून, थंय रिट्रीट, ही रिट्रीट, तो ब्रदर, वो ब्रदर म्हणून अशें तांच्या फाटल्यान वचून वचून थंयसर आसलें समाधानी होगडावन, तांचो आसलो आनंदी थंयसर होगडावन थंयसर जिवन आसात. जायतीं क्रिस्तांवां ह्या रितीन आसात. पूण देवान थंयसर दवरली ही वाट. ह्या वाटेच्या की सलीस वाट दुसरी ना. दीस इज द इजी वे टू एक्सपिरियन्स द पीस ऑफ क्रायस्ट अँड जॉय ऑफ द क्रायस्ट, जॉय ऑफ क्रायस्ट. आजच्या तितलें इजी, सलीस वाट दुसरी ना. देवान मनशा खातीर, देवान मनशाच्या मोगा वरवीं, म्हज्या आनी तुज्या वयर आसच्या मोगा वरवीं असली एक सलीस वाट आमकां दवरल्या. सलीस, मस्त सुलभ. तुवें कितेंच करचें नाका. त्या वाटेन येवंक मनशाक जातेत ना. हें नासतना रावंक कारण कितें म्हळ्यार ह्या वाटेक हाडचें थंयसर शुभ वार्ता परगट जातेत ना. दीस गॉस्पल इज नॉट बीइंग प्रीच्ड. बायबलाची उतरां बोधन जातेत आसात, पूण देवाचें नितीवनपण प्रकट करचें, देवाच्या संबंधाक थंयसर येवचें बोधन, शुभ वार्ता थंयसर परगट जातेत ना. देखूनच हो लोक थंयसर देवाचें तें नितीवनपण अनुभव करूंक जातेत ना. बावाडता मुखांतर तें मेळचें नितीवनपण, तो संबंध, संपर्क, तें नितीवनपण जोडूंक साध्य जातेत ना. हें कित्याक आमकां जाय? हें कित्याक हांवें जोडून दिचें? कित्याक नितीवनपण आमकां जाय? कित्याक म्हळ्यार आमच्या भितर आमी सकड आनंद आनी संतोश ओगडायलेलीं जावन आसा. आमच्या भितर हर एकली मनशां समाधान नातलीं जावन आसात भितर. कित्याक म्हळ्यार आमी भितर पिडेस्त जावन आसा. वी आर सीक इनसायड. आउटसायड वी मे बी हेल्दी, बट इनसायड वी आर टेरिबली सीक. आमच्या भितर थंयसर मारक रितीचो एक पिडा आसा. ही पिडा, ह्या पिडेचें थंयसर नांव कितें गोता गे? पाताक. द नेम ऑफ हॉरिबल टेरिबल सिकनेस इज सिन. इट इज देर इन एवरी ह्युमन. हर एका मनशा भितर हें आसा भाव भयणीनो. हें भितर आसतना कितें जाता म्हळ्यार तो थंयसर सिंग करता, संतोशान ताका
थंयसर सिंग करूंक जायना, स्तुती करतात पूण ताका संतोश येना. इस्रायल लोकांची परिस्थिती कितें कोत्ता गे, देवाक ते आराधन करनासले, भितर तांकां संतोश ना. इजिप्टच्या त्या गुलामपणांतून भायर येता आसतना थंयसर संतोशान ते आसले, पूण थंयसर वेळ उतरून वता आसतना, दीस पाशार जातना तांचो संतोश, तांचो तो आनंद थंयसर दुखांत बदलता. कारण कितें? बायबलान सांगचें कारण कितें म्हळ्यार पाताक. आज आमचे थंय जायत्यांत थंय व्हडलें एक थंयसर भार आमच्या भितर आसा, आमच्या तकले वयर न्ही, बगर आमच्या भितर हेवीनेस इनसायड. सॉरो इज इनसायड. वी डू नॉट नो वाय दीस सॉरो. आज कित्याक म्हाका दूख जाता म्हाका गुत्तू ना. आमी रडून आसा कित्याक गुत्तू ना. रिजन, sin is there inside. पाताक तुज्या भितर आसा. पाताक भितर आसतना खंडीत जावन मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां संतोश भोगूंक जायना. थंयसर विलाप पुस्तक, थंयसर चॅप्टर 5 थंय आमी वाचल्यार विलाप 5:15 आमी वाचता. विलाप चॅप्टर 5 पळया, कालें आसा पळया. आमच्या काळजांचो संतोश नपैंच जाला, आमच्या नासाचो जागो विलापान घेतला. मुकुट आमच्या माथ्या वयलो साकला पडला, आमचें कटा कित्याक आमी पाताक केलां. पळया मुखार कितें आसा. हे वरवीं आमचीं काळजां पिडेस्त जाल्यांत, हे वरवीं आमचे दोळे मंद जाल्यात. पळया कितले सुबीत रितीन हो संदेश येरेमिया प्रवादी आमचे खातीर दिवन आसा. इस्रायल लोकांक मात्र न्ही, हर एका मनशाक हो संदेश देव दिवन आसा. कितें दिवन आसा म्हळ्यार द जॉय ऑफ आवर हार्ट हॅज बीन सीज्ड. इंजीन सीज जाला म्हणटात न्ही गे, गाडी सीज जाल्या म्हणचे म्हळ्यार सीज जाल्यार मुखार वचना, स्टार्ट जायना, कामाक येना, उपकाराक पडना. तशेंच मनशाच्या भितर हो जॉय म्हणटात, संतोश सीज जायत जाल्यार जिवीत मुखार वचूंक जायना. कितलेय कोरोड आसल्यार जियेचें म्हणून बोगना भाव भयणीनो. कितेंय आसूं कोणा खातीर जियेचें म्हणून आमकां बोगता, कित्याक आमचें जिवीत म्हणून बोगता. जिवन आमी कितें करचें म्हणून जाता. आमचे भितर मस्त दूख. कारण कितें? थंयसर आमचो नास विलापान भरला म्हणटा. आमचो मुकुट सकयल पडला म्हणटात. मुकुट कोण? देवच जावन आसा, देवच गेला. दोळे थंयसर दिसनात, नो विजन. थोडे आसात न्ही गे, कित्याक जियेचें गुत्तू ना, कितें करीचें म्हणून गुत्तू ना, मुखार कितें आमकां गुत्तू ना. कन्फ्युजन्स, स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस, आत्मीक रितीचें कुड्डेपण जाल्यार आमी मागणें करता. मागणें आसा, उपास आसा, सकड आसा, पूण तुजें कुड्डेपणांत आसून तुजे भितर गायी दवरन, थंयसर दूख दवरन, तुवें मागणें करचे वरवीं, तुवें स्तुती करचे वरवीं, तुवें देवाक येवचे वरवीं कितेंच प्रयोजन ना. कितें प्रयोजन? भायर वचून कितें सांगता आमी? कंप्लेंट सांगता, साडयो सांगता, पुरपुरता. आमी थंय गेले हांव प्रेयराक, कितेंच प्रयोजन जावना. आमी थंय सकड रिट्रीटीक वेता, नो यूज. बायबल वाचता, कितेंच प्रयोजन जातेत ना. कारण कितें म्हळ्यार तुज्या भितर पाताक आसा, सिन्न आसा. बायबल सांगता ताका आन्सर. कारण कितें? कारण कितें? 16th वर्सान थंयसर म्हणटा पळया, कित्याक आमी पाताक केलां. पळया इस्रायल लोक देवान विंचून काडलेलो लोक जावन आसा. देवान विंचून काडटना तांकां संतोश आसलो, आनंद आसलो. पूण केदळा इस्रायल लोक देवाची आज्ञा सोडन, थंयसर देवाची वाट सोडन, तांचीच वाट दवरन थंयसर
जीवनातल्या त्या बोंब्यांची पुजा करूंक ते लागले गी तेवळ देवाच्या शिरापाक वळख जाले, देवाच्या रागाक क्रोधाक तो जियेले वळख जाले आनी परत तांणी गुलामपणाक वसाचें पडलें. बाबिलोन देशाक नेबुकदनेस्सराच्या त्या एका राजवटकेक तांणी गुलामपणाक वसाचें पडलें. तांचें समाधान संतोश थंयसर नासलो. तवळ प्रवादी एरेम्या मुखांत्र थंयसर हे प्रलापा मुखांत्र थंयसर विलापा मुखांत्र थंयसर प्रवादन करन हें सांगता. तुमचो मुकुट पडला, तुमचो संतोश नास जाला, तुमचो आनंद नास जाला, तुमचो नास मुक्त जाला म्हणटा. तुमचे दोळे थंयसर कुड्डे जाल्यात. ताका कारण कितें? सीन. तुजे भितर आसचें तें पाताक जावन आसात. बायबली सांगता नव्या सोल्ल्यांत रोमागोरांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3:23 आमी वाचता कितें म्हणून, सकडी मनीस पाताक आदारलेले. तुमी कितें पाताक करनी, पाताक पातकी जाल्ले. आद दावन तावन बाय बर्थ आवयच्या गर्भात तावनूच दावीद म्हणटा न्ही, आवयच्या गर्भात तावनूच हांव पातकी जावन आसा. आमी पाताक घेवन आमच्या आवयच्या गर्भात तावन ह्या संवसाराक आमी प्रवेश जाल्या. कित्याक आमी पाताक करता म्हळ्यार आमचे भितर पातकाचें सैम आसचे वरवीं, आमचे भितर तें पातकी सैम आसचे वरवीं, पाताक म्हणलें थंयसर मारक पिडा आमचे भितर आसचे वरवीं ताचे सिम्पटम भायर दिसता. रागान द्वेश करचे बरी थंयसर कितें सकट जावन उरलें पूर आमचें तावन दिसता. थोडी पिडा आमचे भितर आसतना ताचे सिम्पटम भायर दिसतात. त्याच रितीन सिन आमच्या भितर आसतना ताचे एक सिम्पटम कितें म्हळ्यार डिप्रेशन, समाधान नातली परिस्थिती, आनंद नातले परिस्थिती. इट इज अ सिम्पटम. पळया, देव पातयणेचो देव जावन आसा. कितें देवान वाग्दान केलां गी तें खंडीत तो पूर्ण करता. जेजून कितें सांगलां, म्हजो संतोश, म्हजें समाधान तुका हांव दितां. दीस इज माय डिझायर. ही म्हजी खुशी जावन आसा, ही म्हजी आशा जावन आसा. तर खंय गेलें? कित्याक म्हज्या भितर येत ना? म्हज्या भितर कित्याक तें राजवट चलयना? मोगाच्या भाव भयणीनो, पातकाक भोगसाणें, पातकाक परिहार कितें? हर एक मनीस पातकी, हर एकल्यानी हो मुकुट ओगडायला. ऑल आर सिनर्स अँड फॉलन शॉर्ट ऑफ ग्लोरी. देवाचे महिमेंत वांटली जावंक जायना. तें ओगडायला आमी. ती महिमा आमच्या भितर आसली, तो मुकुट आमच्या भितर आसलो, ते आमी ओगडायलो. देखूनच देवान हर एका मनशा खातीर भितर कितें ओगडायलां ती महिमा, संतोष, समाधान परत परत आमकां दिवंक देवस मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो. म्हज्या आनी तुज्या बदलाक, हांवें आनी तुवें केल्ल्या पातकाक परिहार करूंक सबस्टिट्यूट जावन जेजू क्रिस्त आयलो. ही आमकां अर्थ जायचे. आतां आमी आमचें समाधान खंय सोदिचें म्हळ्यार ताच्या मुखांत्र मात्र ओन्ली थ्रू जिजस. देखूनच बायबल सांगता रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3 थंयसर 20 वर्सांत आमकां कळटा, 20 वाचल्यार आमकां कळटा. रोमागरांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 3:20 ऑनवर्ड्स. कित्याक नियमशास्त्रान फरमायलां तें केल्ले वरवीं कोणूच मनीस देवा हुजीर नितिवंत जायना. पळया, ही नियमां आमी पाळिल्ले वरवीं कोणूच देवा हुजीर नितिवंत जायना म्हणटा. नियमशास्त्र वरवीं मनशाक मेळटा इतलेंच, आपणे पाताक आदारला म्हणली समजोणी मात्र. आतां आमी जायते कडेन आमी आयकता, तुमकां समाधान जाय गी, तुमकां संतोश जाय गी, तुमकां सुटका जाय गी, सोडवण जाय गी, जेजू जाय गी, पवित्रोत्म जाय गी, सस्नीक जिवीत जाय गी म्हणून विचारतात. आमी कितें म्हणटा? वय वय आमकां हें जाय म्हणटा. ताचे उपरांत कितें सांगतात गोता गी? तुमी तर हें करीचें, तें करीचें, तशें करीचें, अशें करीचें, तितलें करीचें, इतलें करीचें, तशें करीचें, अशें करीचें. कितें गी करा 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 म्हणून सांगून कितें सकट तांकां गोत्ता की तें पुरो सांगतात. सांगलें कोणी तें करनात, तुमकां सांगतात मात्र. सांगून तुमचे कडल्यान कर्ण तुमी कर्ण तें
तें मागणें हें मागणें अशें तशें पुरो केलें. त्या उदकान बुडोवन जालें, तें उदक आमच्या माथ्यार घालून जालें. आनी त्या इगर्जीक जालें, थंयसर सभा चेंज केली, थंय वचून हांगा वचून थंयसर घर चेंज केलें, थंयसर गांव चेंज केलो, गोवी चेंज केला जायत्या जाणांनी. डिवोर्स दिवन जाला. थोडे म्हणटात न्ही गे समाधान मेळटा म्हणून कोणेंय सांगलें डिवोर्स दिल्यार समाधान मेळटा म्हणून. देखून हांवें समाधान जोडूंक ब्रदरान सांगलें बरी डिवोर्स दिलो. हें केल्यार समाधान येना. ह्या संवसारांत आसचें हर एका धर्माचें हर एक नियम तुमी पाळल्यार तुमकां समाधान मेळना, इन्क्लुडींग क्रिश्चॅनिटी. क्रिस्तांव धर्म जावं पुरो, दुसरो धर्म जावं पुरो, सकड नियम तुमी पाळल्यार ह्या जेजू क्रिस्ताचें समाधान, फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड, हें उचीत रितीन तुमकां मेळचें. तुमी खंयचे नियमांत मेळचें न्ही, पूण हो संवसार सांगून दिता की तें कर हें कर, अशें कर तशें कर, अशें कर नाका. हें करन पुरो जावन मोर्चा मट्टार आमी आसांव, पूण मागणें आमी सोडिना. तें एक प्लस पॉयंट. जाल्यार आमी रिट्रीट सोडिना, तें एक प्लस पॉयंट. कित्याक गोता गे आतां म्हणी मेळात म्हणून, ह्या रिट्रीटीन म्हणी मेळात म्हणून. कोण एकलो ब्रदर आयला न्ही गे, फॉरीन तो आयला. थोडे पुटी आमी चिंता फॉरीन तो आयला, ओ आतां म्हणी मेळात. फॉरीन ब्रदर आयल्यार लोकल ब्रदर आयल्यार आनी ब्रदर तावन मेळचें हें समाधान न्ही, जेजू क्रिस्ता मुखांत्र मात्र मेळचें हें समाधान जावन आसा. आमचो एल्डर ब्रदर जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी ताचे तावन मात्र मेळचें हें समाधान जावन आसा. देखून डोंट डिपेंड ऑन एनी ह्युमन बींग ऑर ह्युमन वे. देखून तूं हांगासर सांगता सांपावलो कित्याक नियमशास्त्रान फरमायलां तें केल्ले वरवीं कोणूच मनीस देवा उजीर नितीवंत जायना. तवळ क्वेश्चन येता, तर नियमशास्त्र वेस्ट गी? वेस्ट न्ही, जाय. कित्याक म्हळ्यार मुखार आसा पळया, नियमशास्त्रा वरवीं मनशाक मेळटा इतलेंच, आपणे पाताक आदारला म्हणून समजून मेळटा. तर नियमशास्त्र जाय गी, कड्डाय जावून जाय. कित्याक हांव एक पातकी म्हणून हांवें समजाचें जाल्यार धर्मशास्त्र नियमशास्त्र जाय. पातकी म्हणलो तो थंयसर समजून आमकां दिता मात्र न्ही, पातकाक परिहार खंय आसा म्हणली आमकां दाखोवन दिता. जेजू कुशीक आमकां डायरेक्ट करता. इट इज अ डायरेक्टर, इट इज नॉट सेवियर. लॉ इज नॉट सेवियर, इट इज ओनली द डायरेक्टर. इट वील डायरेक्ट यू टू जीसस क्रायस्ट. लॉ कॅनॉट सेव यू. तुमकां नियमशास्त्र खंयची नियम आमकां राखना. फॉर एग्जाम्पल आमी एक ट्रॅफिक रुल्स ब्रेक केला म्हणजे चिंता, एक हेल्मेट घालून ना वा सीट बेल्ट घालून ना, खंयचे एक ट्रॅफिक रूल ब्रेक केल्या तक्षण थंयसर कॅमेरा क्लिक जाले जावं पुरो वा पोलीसमॅन रावुल्लो थंयसर ट्रॅफिक पोलिसान आमकां धरलें वा ये सायडीक म्हणून थंयसर सायडीक घालता. सायडीक घाल्या उपरांत कितें करतात, फायन घालतात. फायन घालून कितें करतात, वचून थंयसर कोर्टांत बांद म्हणटा, वा थंयसर हायर ऑफिसर आसा थंय वचून थंयसर आमकां दंडितात. थंय वचून आमी कितें करीचें, थंय वचून तांणी सांगिल्लें तितले थंयसर बांदून येवचें पयशे. धर्मशास्त्र नियमशास्त्र कितें करता म्हळ्यार आमी केल्लें सकड फॉल्ट धरता, क्लिक करता. अशें कॅमेरा क्लिक केले बरी, खंय सिग्नल जम्प जाला, खंय सकड हेल्मेट घालूं ना, खंयसर सीट बेल्ट घालूं ना, वन वे गेल्या ते सकड कॅच करता, एकय सोडिना. ट्रॅफिक कॅमेरा फ्लॉप जावंक पुरो, पूण नियमशास्त्र फ्लॉप जायना भाव भयणीनो. इट इज परफेक्ट लॉ, लॉ ऑफ लिबर्टी. थंयसर सोडवून दिवचें तसलें लॉ जावन आसा, तें दिना. थंय सोडवून एक डायरेक्ट करचें, आमकां थंय व्हरून पावयता. ते सकड क्लिक करता, क्लिक करन थंयसर लास्टाक आमकां एक गत दिता. कितें म्हळ्यार व्हडलें एक लिस्ट दिता. थोडे पुटी थंयसर ऑटोक वा बायकाक थंयसर धरल्या वेळार तो ट्रॅफिक पोलीस थंयसर व्हडली लिस्ट दिता. 50,000, 1.5 लाख. थंयसर ताची गाडी इकल्यार 50,000 मेळना, पूण फायन बांदूंक आसचें 1.5 लाख. तवळ पोलिसा कडेन थंयसर गलाटो करचें पडटा, नाजाल्यार मोराचें वचून. नियमशास्त्र कितें करता म्हळ्यार आमकां अशें आमकां व्हरता, पळय इतली लिस्ट आसा तुजी, तूं शिरका लाय आतां, हर एक कडेन तूं शिरका लाय, तुका भायर वचूंक चान्स ना. तवळ आमी कितें करता,
एकच एक वाट आमी मोराचे. तो दर नियमशास्त्र आमकां सांगता कितें म्हळ्यार पळय ह्यात एका नियमशास्त्रांत एक व्यक्ती आसा थंय तें आसा खंय हांगा मेळना तो थंय वसाचें तुवें. आतां आमी कितें करता ही व्हडली एक लिस्ट काडून घेवन आमी कोर्टाक वता. सर हें सक्कड आसा कितें करीचें, हें सक्कड हांवें केलां बांदूंक म्हजे कडेन 5 पयशे नात, पनिशमेंट म्हणल्यार आसा जाल्यार दिवन सोडा. तवळ कोर्टांत बांदिचे वा थंयसर शिक्षा मेळाचे. पूण जेजू क्रिस्ता मुखार येत आसतना जेजू कितें सांगता म्हळ्यार तोसू नितीवंत न्यायाधिपती तो जावन आसा, रायचस जज. वेन वी स्टँड बिफोर हिम विथ ऑल दीस गिल्ट, ते हर एक अपराध घेवन जेजू आतां आयल्या आमी येवचें कॅन्डलां काण घेवन. तें काण गेल्यार वर्कआवट जायना. नियमशास्त्राच्या विरोध हांवें सक्कड फेल जालां. आय एम अ फेल्ड पर्सन, डूम्ड पर्सन, डेड पर्सन. कितेंच ना आतां तुज्या मुखार आयलां. तूं न्यायाधीश, तूं म्हाका पनिशमेंट दी, फायन बांदिचें. कितें फायन बांदिचें? तवळ तो सांगता तुवें केल्ल्या ह्या अपराधाक फायन तुजे तावन बांदूंक जायना देखून हें फायन हांवें बांदलां म्हणटा. हांवें संपूर्ण रितीन तें फायन बांदलां म्हणटा. तवळ तो सांगता तर हांवें कितें करीचें? तुवें कितेंच करचें नाका. हांवें फायन बांदलें, तूं इल्लेशें अर्थ करन तें पातयेल्यार यू आर फ्री. तुजे अपराध सगळे ते बोगशिल्यात, मन्ना जातात, बोगसातात. जेजू क्रिस्ता लागीं येत आसतना, जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरत आसतना तुमकां हें मेळना जाल्यार दुसरें सक्कड तुमकां मेळ्ळ्यार कितेंच प्रयोजन ना. जेजू क्रिस्ता थंय पातयेणी दवरच्या एका व्यक्तीक पयल्यान पयलें अति मुख्य जावन मेळाचें जाल्लें हेंच नितीवंतपण, रायचसनेस ऑफ गॉड, देवाचें नितीवंतपण, संबंद मेळाचें. एकाच रितीन आमकां तो मेळटा. जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या बावार्था वरवीं मात्र. नियमशास्त्र आमचें थंय कितें करता म्हळ्यार पातकाचें तें वळख आमकां दिता. जेजू कुशीक वस म्हणून थंय लढता. नियमशास्त्र बरेंच पूण जीव दिवची सकत तातूंत ना. जेजू लागीं व्हरूंक म्हाका थंयसर उपयोग जाता. पूण आज नियमशास्त्र खाण घेवन मनशांक आमी कशें लोटून आसा, खंय सकड आमी लोटून आमी तांकां पाड करनासात. मोगाच्या भाव भयणीनो, नियमशास्त्र बरेंच, नियमशास्त्र पाड म्हणून हांव सांगिना. नियमशास्त्र आमकां पातकाचें थंयसर समजोणी दिता. जेजू कुशीक आमकां व्हरून वता. 21 वर्स आमकां वाचया आमी. पूण आतां नियमशास्त्रा विणें देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता म्हूण उगडापें जालां. पळया आतां नियमशास्त्राचें थंयसर नियमशास्त्रा विणें पळया देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता म्हणून उगडापें जालां. कितलें इजी पळया. नियमशास्त्राची थंयसर आमकां जायचें म्हणून ना, आतां कितेंच करीचें म्हूण ना. पूण जाल्यार देवाच्या सारक्या संबंदाक आमी येता. कितें करन न्ही. आमी हें मागणें करन, तें मागणें करन, तें करन, हें करन, तें सक्कड करन लिस्ट फॉलो केल्यार देवाच्या संबंदान येता म्हणून प्रयत्न करन कितलीं जाणां समाधानान आसात? खंय ना समाधान. आमीच जोगडून आसा. आमी कॅरिझमॅटीक प्रेयरांत आसची न्ही गे. आमी समाधाना विशयांत बोधन करची. आमींत जोगडून आसा एकामेका. कॅरिझमॅटीक प्रेयरान आमी आसा न्ही गे. आमच्या कुटुंबांत समाधान आसा गी. आमी म्हणटा सगळो संवसार समाधानान बोर, शांतीन बोर म्हूण आमी सांगता. तुज्या भितर समाधान आसा गी, तुज्या कुटुंबान समाधान आसा गी. मनशाच्या असल्या कामांनी थंयसर समाधान येना. बगर देवाच्या वाटेन मात्र थंयसर येवचें. हेंच हांगासर सांगता. थंयसर पळया परते वाचया. पूण आतां नियमशास्त्रा विणें देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता म्हूण उगडापें जालां. ते प्रकट केल्लें कोणें? उगडापें केल्लें कोणें? शुभ वार्ते मुखांतर. गॉस्पल रिवील्स द रायचसनेस ऑफ गॉड.
ओन्ली गॉस्पल कॅन रिवील इट. देखून गॉस्पल प्रिचिंग थंयसर विरोध करता सैतान. पळया दुसरें कितें तुमी प्रीच करा, काही प्रॉब्लेम ना, पूण गॉस्पल प्रीच करतना थंयसर नित्यवनपण थंयसर प्रकट जाता, उगडापें जाता. सेटन ऑलवेज हेट्स दीस. सैतानान द्वेश करचें कितें कोत्ता गे, तुमी जेसू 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 म्हणटाना ताका कितेंच राग येना, पूण शुभ वार्ता ही डजंट लायक, ताका खुशी जायना. कित्याक म्हळ्यार तुजें थंय कितेंच प्रयत्न ना. यू आर सिंपली बिलिव्हिंग वॉट जीसस क्रायस्ट हॅज डन ॲज युअर सबस्टिट्यूट. तुज्या बदलाक जेसून कितें केलां तें तूं थंयसर परगट करचेंच थंयसर शुभ वार्ता जावन आसा. शुभ वार्ते मुखांत्र थंयसर उगडापें जावचें कितें म्हळ्यार देवाचें नितीवनपण मनशाक कशें मेळटा, देवाचें थंयसर संबंद, देवा सांगाता संबंद कशें मनशाक मेळटा. आनी तें मेळ्ळ्यार कितें जाता म्हळ्यार देवा सांगाता संदान आमकां जाता, देवा सांगाता शांतीन आमकां जिवंक जाता. आतां आमचें प्रॉब्लेम कितें कोत्ता गे, आमचे भितर पाताक दवर न्हू, सोम्या देवा म्हणून सांगल्यार थंयसर देवा सांगाता संबंदाक येवंक जायना. म्हज्या भितर आसचें पाताक वचचें जाल्यार मनशाक काडूंक जायना, खंयच्याय तुज्या बऱ्या कामा वरवीं जायना, धर्माच्या कामा वरवीं जायना. देवान दवरली एकच एक वाट, जीसस इज द ओन्ली वे. म्हज्या शिवाय बापा लागीं वचूंक दुसरी वाट ना म्हणे. म्हज्या शिवाय बापा कुशीक वचूंक म्हळ्यार जेजू म्हणून आपयना जाल्यार गे, क्रिस्तांव जायना जाल्यार गे, बॅप्टिजम काणगे ना जाल्यार गे, न्ही तें न्ही. म्हज्या मुखांत्र म्हळ्यार हांवें दिवचें हें नितीवनपण. तूं पाथयणी दवरचे वरवीं मात्र बापा लागीं तुका वचूंक जाता, बापाच्या संबंदाक तुका येवंक जाता. तूं बापाक एक भुरगो जाताय, भुरगें जाताय, त्या एका रिलेशनशिपाक तुका येवंक जाता, त्या एका संदानाक तुका येवंक जाता. देवा सांगाता संदान जावंक दुसरें वाट आसा म्हळ्यार वाट आसा गी, थंयसर मनशान केल्ली जायते थंयसर वाटो आसात, पूण देवान दवरली एकच एक वाट. जेजू क्रिस्ता सांगाता बावार्थ दवरल्या मुखांत्र मात्र. दॅट इज द फंडमेंटल ट्रूथ ऑफ ट्रू क्रिश्चॅनिटी. तेंच आमचें मूळ सत जावन आसा. हाचें सत आमकां कळीत नातल्या वरवीं थंयसर जायत्या क्रिस्तांवांक समाधान ना, आनंद ना. आमी संतोशाचें थंयसर कंताराय गायता, थंयसर संतोशाचे पेस्ती करता, पुरो करता, जाल्यार आमचे भितर थंयसर संतोश समाधान जायत्यांक अनुभव करूंक साध्य जातेत ना. हें सताची वळख समाधान शांती अनुभव करूंक आमकां कृपा दिता भाव भयणीनो. देवान पळया नियमशास्त्र मुखांत्र पळया नियमशास्त्राच्या आनी प्रवाद्यांच्या उतराची हाका साक्ष आसा. पळया साक्ष दिता खंयचे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांच्या उतरां. ते जायते प्रवादी उलयत नाय गे, उलयल्यात न्ही गे, तांची उतरां ती साक्ष जावन आसा. खंयच्याक जेजू क्रिस्त थंय दवरल्या बाबार्था वरवीं तुमकां देवा थंय संबंद मेळटा म्हणून साक्ष सांगची कोणें म्हळ्यार मोइजे, नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचो उतरां, प्रवादाची उतरां. ही आमकां अर्थ जायचे, ही आमकां खंडीत अर्थ जायचे भाव भयणीनो. कोणाय तावनी खंयच्या तावनी थंयसर नी समाधान आमकां अनुभव करूंक जायना. देवा थंय संदान जाल्ल्या व्यक्तीक मात्र नीज समाधान शांती अनुभव करूंक साध्य जाता. इफ वी आर पीस विथ गॉड वी कॅन एक्सपिरियन्स पीस अँड जॉय ऑफ गॉड. क्या देवा सांगाता संदान जायचें जाल्यार एकच एक वाट जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या बावार्था मुखांत्र. देवान आमकां नितीवंत म्हणून आमकां आपयलां आनी नितीवंत म्हणून तुका आपयल्यार पुरो तुज्या भितर थंयसर जॉय येता. कोणेंय तुका अंडीचें म्हणना, तुका अर्थ जाल्यार खंडीत जावन ओ जॉय तुज्या भितर येता. एका मनशान थंयसर देवाचें उतर आयकून थंयसर जिखून दवरल्यार खंडीत जावन ताका अर्थ जाल्यार खंडीत ताच्या भितर थंयसर समाधान ग्रेट जॉय ताच्या भितर येता. आनी हो ग्रेट जॉय तुज्या भितर आयल्यार, ग्रेट पीस तुज्या भितर आयल्यार मागीर पीस ना जॉय ना म्हणून आलेमारी बरी थंयसर क्लब बार आनी थंय हांगा रिट्रीट आनी सकड फेलोशीप म्हणून थंयसर हांगा धांवनाय, बगर समाधान सोडून तुमकां वचनाय. देवाचीं उतरां ओळखून घेवंक, सत जाणां जावंक आनी सड आनी सड जेजूक जाणां जावंक, जेजूक अनुभव करूंक, आत्मीक रितीन वाडोवंक आमी तें वेतांव. तें दुसरें समाधान सोदून तूं वचनाय.
समाधान तुवें जोडल्यार. बिकॉज दीस इज ग्रेट ग्रेट जॉय, ग्रेटेस्ट जॉय, ग्रेट पीस. हे मनशाक दिवंक जाता की जायना, संवसाराक दिवंक जायना. हे शुभ वार्तेक मात्र दिवंकूच साध्य जाता. तेंच लुकाच्या वांजलान 2:10 आमी वाचता. ते देवदूत थंयसर जेजू क्रिस्ताच्या त्या जल्मा वेळार थंयसर सांगतात, पळया भिये नाकात, पळया पळया सगळे परजेक म्हणटा. थोड्याच परजेक म्हण न्ही, हर एक सगळे परजेक म्हणटा, फॉर ऑल द पीपल. तर हर एका लोकां थंय प्रॉब्लेम आसा म्हण अर्थ. हर एकल्यान थंय प्रॉब्लेम आसा म्हणल्याक सगळे परजेक म्हणलें. सगळे परजेक व्हड संतोशाची, पळया कितें हाडटा काय, थंयसर अद्भुत हाडचे, आशिर्वाद हाडचे, मागीर कितें पिडा गुण करच्या विशयान बरोवना, बगर व्हड संतोश हाडटा म्हणून. संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला म्हणटा. हांव कितें शुभ वार्ता दिता म्हळ्यार तुमकां व्हड संतोशाची बरी खबर हांव हाडून आयला म्हणटा. पिडा गुण जाल्ली तसली कुडीक संबंध जाल्ले खंयचे विशय न्ही, बगर व्हड संतोशाची शाश्वत रितीचें समाधान, जेजू क्रिस्ताचें समाधान तुजे भितर हाडचें, देवाचें समाधान हाडचें, तसली बरी खबर, देवाचो आनंद तुजे भितर हाडचो, तसली बरी खबर हांव तुमकां सांगता म्हणटा. ते कितें म्हळ्यार आयचे राती देवाचे दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्माला, तसो क्रिस्त सोमी जेजूचें जनन. जेजूचें जनन आमी बेस्त आचरण करीचे म्हणून आमी तयाराय करता न्ही. बरेंच, पूण जेजू क्रिस्ताचे थंयसर तो संतोष तुजे भितर आसा गी. जेजू क्रिस्ताचे थंयसर जल्माचो ग्रेट पीस, ग्रेट जॉय तुजे भितर आसा गी. ते नासतना तूं क्रिसमस आचरण करून कितें प्रयोजन? नाटक केले बरी जायना गी. तुवें तुकाच एक मोस केले बरी जायना गी, वंचन केले बरी जायना गी, देवाक एक अपमान केले बरी जायना गी. तर पयलें ही व्हड खबर, व्हड संतोशाची खबर तुजे भितर थंय तुवें आयकून, ही खबर आयकून तुजे भितर व्हड संतोशाची बरी खबर, व्हड संतोश तुजे भितर अनुभव कर. मागीर तुवें क्रिसमस आचरण करचें जाल्यार, देवाक आराधन करचें जाल्यार देवाक तूं महिमा दिताय मात्र न्ही, तुकाय थंयसर संतोश जाता. महिमा देवाक, उंचसर्गी आनी शांती मनशाक म्हणून तेमकां म्हणूंक जाता. तें कोणाक सांगलें म्हळ्यार मोरयेक तें सांगलें, जुजेक सांगलें. कारण कितें? ताणी पाती येयली. ताणी कितेंच करूं ना, बगर ताणी पाती येयली, बावार्थ ताणी दवरलो. तशेंच तूंय पाती येयल्यार, बावार्थ दवरल्यार तूंय तुजे थंय तो मेस्वाता आनी तूंय बागी जाताय. त्या वेळार दूत बरयत आसतना हें उतार तीं दोगांत आसलीं, जुजे आनी मोरी. आज जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आयकून कोण सकड आतां तुमी पात येतात गी, देव मेसून मनीस तुमी जातात. तुका भागी म्हणून थंयसर म्हणटले, कित्याक देव तुका मानवाला, जेजू तुका मानवाला. कोणाक सकड मानवाला गी, ते सकड भागी जावन आसात. जेजू कोणाक मानवता? कितें केल्यार मानवता? तुवें कितें केल्यार मानवाना? कितेंय तुवें काणीक दिल्यार मानवाना? कितलें मागणें केल्यार तो मानवाना? कितलें बायबल वाचल्यार तुका मानवाना? वा थंयसर बायबल तुज्या माथ्यार वयल्यार थंयसर देवाक मानवोंक जायना? वा जेरुसलेमा गेल्यार मानवोंक जायना? बगर शुभ वार्ता, जेजू क्रिस्त मुजो थंयसर देवाची शेळी म्हज्या पातका खातीर थंयसर आयिल्लो, तो जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणून कोण सकड बावार्थ दवरता गी, तवळ बाप तुका मानवता आनी तवळ तूं बागी जाताय. आनी त्या बागीपणांत आमी जिवचेंच क्रिश्चन लायफ जावन आसा. केवल बेश्टें हालेलुया आमच्या बापा नामान मरये तें ये म्हणून जिवचें न्ही क्रिस्तांव जिवीत. आतां आमकां पळयल्यार क्रिस्तांव म्हणून कोण आपयतात? आमी तांकां आपयचे क्रिस्तांव म्हणून. आमी जल्मतावनूच क्रिस्तांव म्हणून आमी सांगता. कळना देखून विचारलें न्ही गे. आमी थंयसर कुरीस घाला, घरा वयर स्टार आसा आनी कितें आसा, गर्दनाचो गोटो आसा, भितर डम्मी न्ही गी, बायबल भितर आसाचें न्ही गी, उतार तुज्या भितर मास जायचें न्ही गी,
मोर येते थंयसर मास जालें नेंगी तशेंच म्हज्या काळजान मास जायचें नेंगी तवळ मात्र प्रयोजन न्ही जेजू खंयी जल्मोन कितें प्रयोजन कोणाच्या घरा जेजू जल्मोन कितें प्रयोजन जालें जेरुसलेमान जल्मोन कितें जायना बगर तुजे भितर थंयसर जल्मल्यार मात्र संतोष शुभ वार्ते मुखांतर शुभ वार्ते थंय बावार्थ दवरतना मोरी थंय केदळा जेजू जल्मलो हे देवाचें उतार म्हजें थंयसर मास जाता म्हण तिणें पातयेणी दवरता आसतना तिका सोंपून दितना थंयसर जेजू तिच्या भितर आयलो तुमी केदळा शुभ वार्ते थंय बावार्थ दवरतात तवळ तुमी बॉर्न अगेन जातात नवें जल्म तुमकां मेळटा आनी तुमी देवातावन जल्मातात आमकां देवातावन जल्मुचें जल्मोंकूच जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयलो गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4:7 आमी वाचता ओके गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 4:7 तर तूं ह्या फुडां गुलाम न्ही बगर पूत ओके सॉरी 5th वर्स पळया एक स्त्री येतावन तो जल्मालो आनी नियमशास्त्राकाल आसल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले दंडूत करचे खातीर नियमशास्त्राकाल तो जल्मालो कित्याक जल्मालो कितें करूंक पातकाक गुलाम जावन आसले आमकां हर एका मनशांक थंयसर सुटका दिवचे खातीर आमकां सादारण एक पदवी न्ही दिवंक बगर एक क्रिश्चन म्हणून आपोवंक न्ही एक पदवी आपोवंक न्ही ह्या संवसारी भुमींत एका स्त्री येतावन जल्मलो बगर आमकां देवाची भुरगीं म्हणून आपोवंक खंयची पदवी दिवंक देवाच्या पुताची थंयसर पदवी दिवंक सादारण पदवी न्ही आनी पदवी दिल्ले कोणें जेजू क्रिस्तान दिल्ली पदवी जाल्ल्या वरवीं ही पदवी कॅन्सल जायना मनशान दिल्ली जायत्यो पदवी आसा ताका रिटायर्डमेंट आसा रिटायर्ड जातात ह्या संवसारांत खंयचे सकट पदवी आसात की ताका रिटायर्डमेंट आसा पूण सर्ग एक पदवी दिता एका मनशाक देवाचो पूत म्हणून एक पदवी दिता म्हाका तो मानवाला म्हणून थंयसर पदवी मेळटा त्या पदवेक रिटायर्डमेंट ना इवन इफ यू डाय ऑल्सो दॅट पोजिशन रिमेन सेम तूं सर्गार वेता न्ही तित्त पदवीत ह्या संवसारांत मेळिल्ली ती पदवी सर्गारी आसता असली पदवी म्हाका आनी तुका आळवून वसनातली तसली पदवी तुका दिवंक म्हाका दिवंक हें केवल आयकून तुमी थाळ्यो पेटल्यार पावना आयकतना खुशी जाता तें अर्थ जायचे मोगाच्या भावा भयणीनो You shall know the truth. Only knowing the truth will set you free. तुम्ही सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दिता तूं फ्री जाल्यार खंडीत बायबल काणयो धांवताय मोरी फ्री जाली तवळ कितें करता गुड्या दोंगरार ती धांवता शुभ वार्ता परगट करूंक एलिझाबेथीक सांगूंक म्हजे भितर आसच्या त्या एका जेजूक हांवें म्हज्या आंटीक सांगिचें म्हणून तें धांवता तशेंत तुजे भितर जेजू थंयसर जल्मात जाल्यार आंटी अंकल आब माय खंय पयस जाल्यार आमी धांवता कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर आसची व्हड संतोशाची खोबार आमी वांटून घेवंक जर तर हो जेजू तुजे भितर येत जाल्यार तुका वांटून घेनासतना रावूंक जायना तूं मुल्यान बसनाय तुजे भितर आयिल्लो जेजू तुका मुल्यान बसयना बगर मुल्यातावन उठोवन तुका उजवाडा काडटा कळशे पोंदा दवरलो थंयसर दिवो न्ही बगर गुड्या दोंगरार दवरून तुका ड्युटनेर दवरता उजवाड दिवंक आज आमी जल्मातावन क्रिस्तांव म्हणून आमी खंय आसा आमी कळशे पोंदा तसांव नेंगी वा एक दिवटनेर आमी आयल्यावंगी दोंगरा वयर आयल्यावंगी परजळीत जाल्यावंगी हे जे कशें येवंक जाता भितर पाताक दवरून आमकां बिलकूल येवंक जायना भितर आसचें थंयसर पातकाचें बोगसाणें केदाळा जावचें हें पातकाचें बोगसाणें जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या बाबार्था वरवीं मात्र आमचे भितर आसचें थंयसर पाताक जेजू क्रिस्त भितर येता आसतना पातकाक बोगसाणें मेळटा तवळ जुवांसो वांजेल चॅप्टर 16:20 थंयसर सांगता तुमकां आतां दूख आसा पूण तुमची दुखां संतोशान बदलतलीं आतां कित्याक दूख आसा तुजे भितर थंयसर पाताक आसा
आनी की तुमी थंयसर पातकाक बोक्साणें जोडूना देखून तुमचे भितर आज दूख आसा, तुमचे भितर थंयसर मुकूट ना, तें पडलां. पूण तुमी एक दीस सत जाणां जाताना, सत जावन असो तो पवित्र आत्मो तुज्या भितर येता आसतना सगळ्या संपूर्ण सताक तो आपूण व्हरता आनी प्रकट करता आसतना, शुभ वार्ता तुज्या भितर येता आसतना, पवित्र आत्मो शुभ वार्ता तुका उगडापें करता आसतना तुमी म्हाका पातयेतात, हांवूच देवाचो पूत, हांवूच सोडवणदार म्हणून तुमी थंयसर वळखतल्यात. आनी तवळ तुमच्या तें दूख तुमच्या भितर आसो तो भार थंयसर सगळें वचून संतोश तुमच्या भितर येतलो आनी यू कॅन एक्सपिरियन्स द जॉय अँड पीस. आनी तवळ म्हजो संतोश तुज्या भितर येता. हांवें वाग्दान केल्लें तें समाधान तुज्या भितर येवन फिक्स जाता. तें कोणाय की नाश करूंक ह्या संवसाराच्या खंयच्याय मनशाक, खंयच्याय सक्तेक केदींच साध्य ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तवळ तुमकां सांगूंक साध्य जाता, नथींग कॅन सेपरेट मी फ्रॉम द जॉय ऑफ क्रायस्ट, नथींग कॅन बी सेपरेट फ्रॉम पीस ऑफ क्रायस्ट. पाऊलान अनुभव केल्लें, पाऊलान सांगलें, आमी अनुभव केल्लें, आमी सांगिचें न्ही गे. नथींग कॅन सेपरेट मी फ्रॉम लव ऑफ क्रायस्ट. तें करेक्ट. आतां आमकां सांगूंक जायचें, नथींग कॅन सेपरेट मी फ्रॉम द जॉय ऑफ क्रायस्ट, नथींग कॅन सेपरेट मी फ्रॉम पीस ऑफ क्रायस्ट. जेजूच्या समाधानांत थावन विंगड करूंक कोणाय थावनी साध्य ना. जेजू क्रिस्ताच्या संतोशांत थावन विंगड करूंक कोणाय की साध्य ना. कित्याक म्हळ्यार हें समाधान हांवें कश्ट काडन, मागणें म्हणून, उपास करन, त्याग करन, मागून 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 जोडलें न्ही. जेजू क्रिस्ता थंय शुभ वार्ते मुखांतर जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या बावार्ता मुखांतर जेजून थंयसर पवित्र आत्म्या मुखांतर दिल्लें फुकट देणें जावन आसा, उचित देणें जावन आसा. हें कोणाय की थंयसर पाड करूंक जायना. म्हाकाय जायना, तुमकांय जायना. तें हांवें जोडलेलें न्ही, तुमी दिल्लेंय न्ही म्हाका, संवसारान दिल्लेंय न्ही म्हाका, संवसारांत हांव संपादन केल्लें न्ही. फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड. देवान ताच्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ता मुखांतर म्हजे भितर थंयसर फिक्स केल्लें. म्हजे भितर फिक्स केल्लें कोणें? देवान स्थापीत केल्लें. नाश करूंक ह्या संवसारांत कोणी जल्मूंक ना आनी जल्मून येना. वॉट गॉड हॅज एस्टॅब्लिश्ड इन यू, नोबडी कॅन डिस्ट्रॉय इट. देवान तुजे भितर थंयसर स्थापीत केल्लें नाश करूंक कोणाय की साध्य ना. एखाद्या वेळार तुवें कितेंय स्थापीत केलां जाल्यार केदाळा पडटा म्हूण गोतूना. देखून सांगचें, समाधानांत ना. आमी दिसाकी मागणें करता, रातीकी प्रेयर करता, 3 वरांनी प्रेयर करता, 5 रोटनी करता. मागणेंत मागणें. आमचें तें मागणें नातलें दिसनात, पूण समाधानांत ना. सॉरी टू से, you cannot experience peace through all these prayers. We must pray. आमी मागणें करीचें, पूण खंयच्याय मागण्या तावनी समाधान म्हणलें तुमकां मेळना. असलें समाधान मेळना. हें मेळूंक एक वाट. नियमशास्त्री नाका, खंयचेय नाका, ताचे खंयचेय उपयोग नासतना जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या त्या बावार्ता मुखांतर देवान दिल्लें एक फ्री गिफ्ट जावन आसा, उचित वरदान. हें पीस म्हणचें देवाचें तें दान जावन आसा, देणें जावन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्साच्या मोडणा वरवीं तें मेळना. हें कित्याक ओतून दिता म्हळ्यार हाका व्हडलें एक त्याग जाला. गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 2:20 थंयसर वाचता आमी, जेजू क्रिस्तान थंयसर ताचें अमोलीक रगत मोल जावन दिलां. Jesus Christ sacrificed his precious blood. जेजू क्रिस्तान ताचें रगत थंयसर वारयलां. त्या कारणा पासून कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत, कोलोसे chapter 2 verse 20 आमी चिंता. ओके, 1:20 काडया. कोलेसकारांक बरयल्लें पत्र 1:20. आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात
समाधान स्थापित करणं पळ्या ताच्या कुर्साच्या रक्ता मार्फत समाधान स्थापित करणं भूमीच्या आणि अंतराळाच्या सर्व रचनाक आपणातय राजी करून घेवची म्हणून पळ्या देवातय मुजी आणि तुझी राजी जाल्ली कशी. हांवें रगत वरयले वरवीं न्ही, हांवें त्याग केले वरवीं न्ही, त्या कुर्साच्या रक्ता मार्फत. कुर्सात हांव रगत वरयलें कोणें. Through him God was pleased to reconcile to himself all things, whether on earth or heaven, by making peace through the blood of his cross. जेसू क्रिस्ताचे रगत, पवित्र रगत, त्या एका बलिदाना वरवीं, दॅट इज आ वर्दीनेस. तेंच आमची योग्यता जावन आसा आनी ताच्या मुखांतर थंयसर शांती जाल्या, राजी जाल्या. आतां आमी केदळा जेसू क्रिस्ता थंय पातयणी दवरता गी तवळ कितें जाता म्हळ्यार पवित्र आत्मो ह्या रक्ता तावन म्हाका धुता. खंयच्या रक्ता तावन? जेसू क्रिस्ताच्या रक्ता तावन. तुमी शुभ वार्ता आयकून थंयसर बावार्थ दवरतना तुमी थंयसर पळयतना पवित्र आत्मो थंय रगत काणयोन धुता भितर. भितर पाताक आसा न्ही. जेसू क्रिस्ताचें रगत थंयसर शिंपडायतना अशुद्धपण गेलें. कुडीचें थंयसर मेळेपण काडचें न्ही रगत हें, बगर आमचे भितर आसचें, अंतस्करणांत आसचें. पाताक म्हणलें थंयसर तें गलीज काडूंक देवान कितें केलें. जेसू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरतना, शुभ वार्ते थंय बावार्थ दवरतना पवित्र आत्मो थंयसर जेसू क्रिस्ताचें रगत घेवन आमकां नितळ करता. देव आमकां नितळ करता. तवळ कितें जाता? आमी क्लीन जाता. आनी देव कितें करता आमकां पळयतना? कितलो क्लीन आसा, कितलो सोबीत जाल्यार म्हाका पळोवंक जेसू क्रिस्ता बरी दिसता न्ही गे. ये हांव तुका पोटलून धरता, हांव तुजो मोग करता. तूं कितलो मोगासो, तूं मोगासो जावन आसाय, तूं अमुल्य जावन आसाय, खंय आसलोय तूं म्हूण निसारता. दॅट इज द वर्क ऑफ गॉड. 2 Corinthians 5:17 पळया जेसू क्रिस्ता थंय कोणी एक जायत जाल्यार तें पोरणे तें गेलें तें सकड देवात हांव जावन आसा. तें सकड कोणा जावन जाता? तें सगळें जावचें देवात हांव जावन आसा. सोम्यात हांव, देवात हांव. तर आमचें कितें आसा? केदळा हांवें केलें म्हणून आमी सांगता गी तुका कितेंच मेळना. सगळें जावचें देवाचें काम. केदळा तूं पातयता गी तवळ सगळें मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक देवान आमकां हें कळीत करून दिलां म्हळ्यार फर्स्ट पयलें हांवें अनुभव करीचे, सेकंड दुसऱ्यांक आमी वांटीचे. क्रिस्त आसो आनंद आसो वांटूंक. जेसू क्रिस्तान दिल्लें समाधान आसा न्ही गी, आमी तें वांटूंक आसचें समाधान. आमी दवरूंक न्ही. मोरयेन कितें केलें? दवरलें गी वांटलें. मोरी मागीर आमी मस्त मोग करता आनी गौरव दिता न्ही गी. कित्याक आमी तिसो फॉलो करना? केवल कापाडणे सोन थंयसर आमी मुखार वेता तितलेंच. पूण जेसू क्रिस्ताक थंयसर तिणें अनुभव केल्ल्याक तिणें वांटून दिलें. नीज जावन आमी थंयसर गौरव दिता जाल्यार मोग करता जाल्यार आमी अनुभव करच्या त्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, तो संतोष, जॉय ऑफ द गॉस्पल मस्ट बी शेअर्ड टू ऑल द पीपल. हर एका लोकांक आमी विगीनच वांटीचे. मेळ्ळी वांटात, वांटी मेळनातली, मेळच्या मुशार राका, आयकून रावा. आनी की सड आनी चड शुभ वार्ता आयकाया. आयकतना खंय मुशार आयकाचे? तुजे भितर व्हड संतोष येवचे मुशार, हें समाधान येवचें मुशार तुवें आयकूनच रावचें. आयकतना तुका गोत्तू नासता बरी तुजे भितर थंयसर देवा थंय तूं राजीक संदानाक येताय. आनी केदळा तूं राजी जाताय गी देवा थंय आसचें तें समाधान तुजे भितर थंयसर ट्रान्सफर जाता. हार्ट टू हार्ट कनेक्शन जाता. देवाच्या हार्टांत आसचें तुज्या हार्टाक थंयसर येता. देवाच्या हार्टांत आसचें कोणाक? भुरग्यांक. आवय बापायन सगळें दवरचें कोणाक? आवय बाप भुरग्यांक न्ही. आळुवन वेचे थंय दवरतात, आळुवन वसानांतल्यान तांकां दवरूंक जायना. पूण
देवान दवरलें सगळें आळवून मसानात आसलें कोणा खातीर? भुरग्यांक खातीर. हांव आतां देवाचें भुरगो आनी भुरगें म्हणून गॅरंटी आसल्यार यू आर कनेक्टेड टू हार्ट ऑफ गॉड. वॉट एवर इन हार्ट ऑफ गॉड इट इज फॉर यू. यू कॅन एक्सपिरियन्स इट फ्रीली. देवाक आमी अर्गां दिवया ह्या संतोशा पासत. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. ह्या घडये बापा ही सतां आमकां तुवें उगडापें केल्या, हांवें देखून हांव तुका अर्गां दितां बापा. ह्या शुभ वार्ते खातीर तुका हांव अर्गां दितां. जेसू तुवें बापा वतल्या त्या एका बापा उतरांच्या वाड्या पासून तुका हांव अर्गां दितां. तुवें त्या क्रुसा मरिफात वतल्या त्या रक्ता वरवीं बापा आमकां तुवें संदान केलें, देवा कडेन संदान केलें. देखून तुका जाव अर्गां बापा. ही सुवार्ता बापा खंय सकड कोण सकड आयकता गे बापा तांच्या काळजांत बापा नवो जल्म जोडून दीत. मात्र न्ही तुजें समाधान आनी ती शांती तांकां मेळोवन दी. तुजें सांगाता ती राजी जावन दीत म्हण मागता. हें सगळें मागणें करता जेजू क्रिस्ताचे नांवान. आमेन.